हो मोगाचेनो आज आयताराचो दीस साबाताचो दीस सोमयाचो दीस हो दीस आमी सांतीसेम त्रिंदादेक समर्पण दिवया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. ताचेर नदर लाया आनी तुमची मुखामळां परजळटली. लजेन केदींच तुमी तुमची तकली पोंदाक घालची नात. कीर्तन 30:4 5वी वड. बुक ऑफ साम्स chapter 34 verse 5. Look to him and be radiant and he will never put your head down in shame. तर मोगाचेनो सोमया जेजूचे मुखामळ आमी सोदया आनी सोमया जेजूच्या मुखामळाचेर आमची नदर घालया. गावया आमी तें गीत पेज नंबर 2828 हिम नंबर A18 A18. तुझे मुखामळ हांव पळोवंक आशेतां तुज्या हजरपणांत जियोंक आशेतां. तुझ्या हाजर पोनान जियोंक आशेतां. सोम्या हांव तुज्या येण्याक लालयतां. ये सोम्या ये काळजान म्हज्या तुझे मुखामळां पळोवंक आशेतां. तुझ्या हाजर पोनान जियोंक आशेतां. सोम्या हांव तुज्या येण्याक लालयतां. ये सोम्या ये काळजान म्हज्या आराधन तुका. सोम्या आराधन तुका. तिंगेर पडोन आमी प्रणाम करता. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका. पडोन आमी प्रणाम करता. नामान तुका आमच्या सोडवंदारा. सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. नामान तुका आमच्या सोडवंदारा. सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. काळजां मोना आमची तुका भेटयतां. सर्व सामटे सोम्या समर्पितां. काळजां मोना आमची तुका भेटयतां. सर्व सामटे सोम्या समर्पितां. म्हज्या अस्कत कायेन बळवून तूं जाता. म्हज्या एकसुरपणान सांगात तूं दिता. म्हज्या कश्टां दुखान म्हाका बुजयता. ये सोम्या ये तूं म्हाका जाय. म्हज्या अस्कत कायेन बळवून तूं जाता. म्हज्या एकसुरपणान सांगा तूं दिता. म्हज्या कश्टा दुखान म्हाका बुजयता. ये सोम्या ये तूं म्हाका जाय. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका. तिंगेर पडोन आमी प्रणाम करता. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका. तिंगेर पडोन आमी प्रणाम करता. नामान तुका आमच्या सोडवंदारा. सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. नामान तुका आमच्या सोडवंदारा. सर पडोन तुका
समर्पिता कर्ता मोना आमची तुका भेटयता सर्व समते सम्य समर्पिता आमची पिढा शिडा ताच्या मुखार दवरया आमचे कश्टांवर ताच्या मुखार दवरया आमचे सगळे तत्व आमचे सगळे समस्ये सगळे आमचे गरजो सगळी आमची तेचो पवाडतान विश्वासान जे कितें आमी मागता तें आमकां मेळटाच म्हणल्यार भरवशा देवाका साथ जाले कितेंच ना तो सर्वदेवदार एल शडाय म्हणून पत्यो तो सकल वस्तू वदकसून दिवचो जेहोवा जायरा याहवे इरहे गॉड द प्रोवायडर म्हणून पत्यो बिलिव्हिंग इन हिज प्रोविडन्स लेट अस प्लेस आवर ट्रस्ट इन हिम एंड प्रे पिडे शिडे वेळार म्हाका तूं पावता कष्टा नष्टा वेळार आदार तूं जाता म्हजी पाकां सगळीं आपणाचेर घेता काकुळदारा तूं बक्षिता पिडे शिडे वेळार म्हाका तूं पावता कष्टा नष्टा वेळार आधार तूं जाता म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेता काकुळदारा तूं बक्षिता आराधन तुका सौम्या आराधन तुका दिमयेर पडोन आमी प्रणाम करता आराधन तुका सौम्या आराधन तुका दिमयेर पडोन आमी प्रणाम करता नमन तुका आमच्या सोडवून दारा सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता नमन तुका आमच्या सोडवून दारा सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता कर्जा मोना आमची तुका भेटयता सर्व सामके तुका समर्पिता कर्जा मोना आमची तुका भेटयता सर्व सामके सौम्या समर्पिता हालेलुया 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 वर्गान तुका होगाम तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका पदवी तुका महिमा तुका म्हज्या देवा म्हज्या राया म्हज्या सर्वोत्तरा म्हज्या सौम्या तूं म्हजो भोव मुखार इश्ट हांवें मागलेलें सगळें तूं म्हाका फोव करताय हांव हेरां खातीर मागता आसतना तांचेर तुजे आशिर्वाद घालताय म्हज्या भोव मुखार इश्टा तुजे थंय हांव एक पडटां तुज्या एकवटान म्हज्या जिविताचे दादोस काय हांव जोड घेता तुका जावं अर्घ आनी होगळाप सासणाच्या सासणा म्हज्या भोव मुखार इश्टा म्हज्या सोडवंतरा म्हज्या साल्वादोरा म्हज्या रायांच्या राया सर्गीच्या राया सर पदवेदारा सर सत्यवंता तुकाच हांव म्हाका संपूर्ण तरान समर्पण दिता म्हजी अस्कत काय तूं म्हाका पाव म्हजी बातकां बक्षी म्हजी दया कर म्हजी काकूत कर जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी दया कर म्हजी काकूत कर म्हाका गूण कर म्हाका बरें कर हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया भोव मोगाचें केदें व्हरतें भाग आमचे आयतारचो दीस साबाचो दीस सौम्याचो दीस जावन आसा देखून वेळार सकाळीं उठचें आमी उठोन भोपोई सक्रामेंतांतल्या समिया जेजूक मोगाचें आमी आमच्या अर्गां होगळापाची भेटवणी करची ताची स्तुती गावची आज हो नवो दीस पळोवचे भाग देवान फाव केला तर ती देवाची कृपा जावन आसा आनी आज सकाळीं उठतच ताचो उगडास्त आनी आमकां दिला तर देवान म्हाका तुका विंचून काडलां म्हाका तुका नांवां ना पयलां सासणाच्या जिविता पासत
व एक सांत जावंक एक भक्त जावंक एक भाग्यवन जावंक सांता भक्तां बरी जावंक देवान म्हाका तुका आपोवणें दिलां आकाशा वयल्यान नेकेत्रां बरी परजळोवंक ससनाच्या जिवितांत देवा बापाच्या मुखामळाच्या परजळांत मरियमाया सांगता सांता भक्तां सांगता निरंतर जियोंक आनी जशें पवित्र पुस्तक म्हणटा देवा सवें आमी राजवडकी चलोवंक देवान आमकां वेंचलां वी आर द चोजन जनरेशन म्हाकाचें न्हू आमचें जिवीत केवल ह्या संवसाराचें न्ही आमचें जिवीत सर्गींचें ससनाचें जिविताचें वय आमी सर्गींचे नागरीक जावन आसा देखून म्हाकाचें न्हू हो साबात असो दीस समयाच्या हाजरपणांत आमी करशया देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन आमी करशया तुमचे लागीं पवित्र पुस्तक आसल्यार तुमी उक्त करा प्लीज ओपन युअर होली बायबल यू मे टेक द बुक ऑफ साम्स साम नंबर 146 कीर्तन 140 आनी 6 146 1 4 आनी 6 हांगासर तारण दितल्या देवाची स्तुती आसा तारण दितल्या देवाची स्तुती आसा तारण म्हळ्यार सोडवण साल्वासांव आमकां ससनीक जिवीत देखून म्हज्या उपरांत सांगा तारण दितल्या देवाची स्तुती तारण दितल्या देवाची स्तुती हालेलुया हालेलुया आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर म्हजी जीण भर हांव सर्वेस्पराची स्तुती करतलो हांव जियेसर म्हज्या देवाक गितां गायतलो फुडाऱ्यांचेर विश्वास दवरनाकात मनशा पुताचेर पातयेवन रावनाकात कित्याक चडवण करूंक तो सकना प्राण सोडलो म्हणटस मातयेक तो परतून वेता त्याच दिसा सगळ्यो ताच्यो येवजण्यो नांच जावंक पावतात जाका जाकोबाचो देव आधार दिता जो सर्वेस्परा आपल्या देवाचेर विश्वास दवरता तो खरोच भागी कित्याक त्याच देवान रचला सर्ग आनी संवसार दर्यो आनी तांतू आसा सगळें दर्यो आनी तांतू आसा तें सगळें तो ससनाक विश्वासीपण सांबाळटा दग्ध भोगतल्यांक तो न्हीद करून दिता भुकेल्ल्यांक खावंक जेवंक दिता कैद्यांक सर्वेस्पर सुटका दिता सर्वेस्पर कुर्ड्यांचे दोळे उगडता बागवाल्ल्यांक नीट उबी करता सर्वेस्पर नितीवंत असो मोग करता सर्वेस्पर परक्यांक राखता अनाथ्यांक आनी विधवींक सांबाळता पूण नसत्यांची वाट वांकडी करता सर्वेस्पर ससनाक राजवट चलयता तुजो देव सियोना ससनाच्या ससनाक तुजो देव इस्रायला ससनाच्या ससनाक तुजो देव देवाच्या भुरग्यानो ससनाच्या ससनाक देवाक अर्घ आनी होगलाप दिया सोम्या जेजू हांव तुका अर्घ आनी होगलाप दिता हांव तुजी स्तुती करता म्हज्या अंतस्करणांत तुजो उपकार बावडता कित्याक तुवें म्हाका जिवंत दवरलाय म्हाका तुजी वळख दिलाय बावडतासो उजवाड दिलाय तुज्या आमोलीक रक्तान तुवें म्हाका सोडयलाय तूं जाकोबाचो देव इजाकाचो देव अब्रामाचो देव म्हजोय देव जावन आसाय म्हाका केदेंच सांडिनाय हांव उलो मारतस तूं हजर जाताय म्हाका जबाब दिताय म्हज्या गरजांनी तूं पावताय म्हजी पिडा गुण करताय म्हजे तातवार पयस करताय म्हज्या जिवितांत खावंक आनी जेवंक न्हेसोंक आनी पांघरूंक रावोंक बिडार मोगाच्या मनशांचो मोग आनी सगळ्यो सवलत्यो वदाक सोन दिताय तूं उदार देव जावन आसाय काकुदार देव जावन आसाय बिरमतीचो देव जावन आसाय काकुळदार देव जावन आसाय म्हजी दया तुका आसा म्हजो मोग तुका आसा म्हजी काकूत तुका आसा देखून हांव तुका वाखणटा हांव तुजी स्तुती करता तुज्या नांवाची महिमा हांव गायता सोम्या जेजू तुज्या नांवाची महिमा हांव गायता मोगाच्या नातान जेजूच्या नांवाची महिमा आमी गावया आमच्या दैवीक गायना बुकांत येया सर मेळुया न्ही थंयसर आसा आनी एक गीत सोम्याचें नांव आमी गावया सोम्याची स्तुती करुया सोम्याच्या नांवाक महिमा दिवन स्तुती ताची करया कितलें बरें नांव ताचें सोम्याचें नांव B38 पेज नंबर 54 50 पेज नंबर सोम्याचे नाव आमी गावया सोम्याची स्तुती करया सोम्या
सौम्याची स्तुती करया सौम्याच्या नावा महिमा देव स्तुतीताची करया स्तुतीताची करया कितलें बरें नांव सौम्याचें नांव त्या नावाक जावं अर्घ आनी होकळाप सासणाच्या सासना कितलें बरें नांव ताचे सौम्याचे नांव सगळो लोक गाजता ताका सगळ्या गांवान गांव संवसारार ताचे नांव सदां सदैव जावं रसला म्हाका वाकानून देखून गायता हांव कितलें बरें नांव ताचें सौम्याचें नांव सगळो लोक गाजता ताका गांवान गांवान गांव संवसारार ताचें नांव सदैव सदैव जावं रसला म्हाका वाकानून देखून गायता हांव सौम्याचें नांव आमी गावया सौम्याची स्तुती करया सौम्याच्या नावा महिमा देव स्तुतीताची करया स्तुतीताची करया सगळां बरें करता सौम्याचें नांव सगळी पिडा गुण करता सौम्याचें नांव सौम्याच्या नांवान पेकोवणी मेळटा आंतरीक गाय गुण जातात पत्की मनीस पातळ सांडटात नवे जिवीची येतात सौम्याच्या नांवान देवसार सैतान धांवतात वायट सवयांतल्यान आमकां संपूर्ण सुटका मेळटा खंयची वस्त भायर पडल्यार आमकां फाटी मेळटा खरी एक तत्वार नवीन जातात बरो नोमतोच्या बापान आस्त वदीक गिरेस्ताय सुख संतोष शांती समाधान बरें काम बरो दीस पडटा ग्रास काजर जिवितान बऱ्या भुरग्यांचे देणे त्या भुरग्यांक ल्हान व्हड करूंक सगळ्या आशिर्वादां बेसावान सौम्याच्या नांवांतय तुका मेळटात देखून सौम्याच्या नांवाक वांकडणी कर सोमेस्ताक बरें केल्लें सौम्याचें नांव पिडेस्ताक गूण केल्लें वर्तें ताचें नांव मेल्लेल्यांक जीवन केल्लें पवित्राचें नांव सांडून गेल्ल्या पाटी हाडून जिवी दिल्लें नांव सोमेस्ताक बरें केल्लें सौम्याचें नांव पिडेस्ताक बरें केल्लें वर्तें ताचें नांव मेल्लेल्यांक जिवंत केल्लें पवित्राचें नांव सांडून गेल्ल्या पाटी हाडून जिवीत दिल्लें नांव सौम्याचें नांव आमी गावया सौम्याची स्तुती करया सौम्याच्या नावा महिमा देव स्तुतीताची करया स्तुतीताची करया निरंतरी सौम्याच्या नावाक अर्घ आनी होकळाप दिवं ताचें नांव तूं उलो मार जेजू जेजू म्हण सांग जीसस जीसस म्हण आपय ताका येशुवे येशुवे इन नांवान करीरी प्रभु यीशु उनको बुलाओ आपको शांति मिलेगी आपको सब आशीर्वाद मिलेंगे आप चंगा हो जाएंगे आपके जिंदगी में प्रभु सब कुछ जो कुछ आपको चाहिए वो सब दे देंगे जे कितें तुका जाय सगळें समी दितलो तुका समाधान दितलो शांती दितलो न्हीद कर दितलो तुझ्या जिवितांत तुवें आशिल्लें सगळें तो तुका दितलो बावडतान विश्वासान आपय ताका संवसारांत समाधान हाडून दिल्लें ना सगळ्या लोकांक स्वताची वाट दाखोवन दिल्लें ना काळोखांत आसलेल्यांक उजवाड दिल्लें ना पातकांतावून सुटका दिवन बचाव केल्लें ना संवसारांत समाधान हाडून दिल्लें नांव सगळ्या लोकांक स्वताची वाट दाखोवन दिल्लें नांव काळोखांत आसलेल्यांक उजवाड दिल्लें नांव पातकांतावून सुटका दिवंक बचाव केल्लें नांव सौम्याचें नांव आमी गावया सौम्याची स्तुती करया सौम्याच्या नावा महिमा दिवंक स्तुतीताची करया स्तुतीताची करया सौम्याचें नांव आमी गावया
करया स्तुती ताची करया हालेलुया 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 हर गान तुका जेसू हो बाप तुका जेसू जय जय तुका जेसू हालेलुया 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 हर गाने हो बाप तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका पदवी तुका महिमा तुका हालेलुया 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 भोव मोगाच्यानो आज सोम्या जेसूच्या नावाची पदवी महिमा आणि ती अद्भुत आम्ही मोगाच्यानो नियाळ करया सोम्याच्या नावान आम्ही मागल्या वेळार जेजूच्या नावान आम्ही मागल्या वेळार मोगाच्यानो आम्ही सोम्यात एक करता आम्ही सोम्यात एक करचे म्हळ्यार पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन बापात आम्ही एक करता शांतीसीम त्रिंदादीत आम्ही एक करता आणि अशें मोगाच्यानो आमी देवा थंय एक करता आसतना जें कितें आमी मागता तें सगळें आमकां तें फावो जाता देखून जेजूच्या नांवान आमी मागोवंक शिकासय जेजूच्या नांवान आमी जियोंक शिकासय जेजूच्या नांवान मोगाच्यानो सर्ग आपणावंक आमी शिकासय जर तर ह्या संवसारांत कोणी ग्रेस्त मनीस आसता भोव आस्त संपत्त संपादन केल्लो व्यक्ती आसा ह्या कोणी एक भोव वर्त्या पदवेचो सत्तेचो मनीस आसा जशें एका व्हड राष्ट्राचो प्रेसिडेंट आसा अमेरिकाचो प्रेसिडेंट ह्या अमेरिकान भोव ग्रेस्त मनीस ह्या भारत देशाचो प्रेसिडेंट ह्या प्रायम मिनिस्टर भोव ग्रेस्त मनीस आसा तर ताजे लागीं संबंद आमकां आसल्यार कितले आमकां उपकार पडटा संवसारीक थरान आमी त्या ह्या संवसारांतल्या पदवेच्या मनशां सांगता आमी पदवी आपणायता आमी सकत आपणायता आमी अधिकार आपणायता ताज्या ग्रेस्तकायेंत आमी वांटो घेवन आमकांय ती ग्रेस्तकाय मेळटा आमकां सर सवलत्यो मेळटात तर मोगाच्यानो ही संवसारीक ग्रेस्तकाय आमकां खंयच्या स्तरान आकर्शीत करिना कित्याक मोगाच्यानो आमची दिश्ट आमी सर्गींचेर दवरल्या सासणाच्या जिविताचेर आमी दवरल्या तर आमकां सासणाच्या जिवितांत आमकां उपकारची आस्त बदीक आमकां मोगाच्यानो सोम्या जेजू थावन आमकां मेळटा सोम्या जेजू थंय आमी एकवटलेल्या वेळार आमच्या जिवितांत मोगाच्यानो व्हड आश्चर्यां जातात व्हड विस्मितां जातात व्हड पेकवणी आमच्या जिवितांत जातात आमी जे कितें असाध्य म्हण आमी चिंता तेंच आमकां जिवितांत साध्य जाता आज सकाळींच एका भयणीन फोन केलें वेन्नी म्हणून ती बोरगांवांत आसा तिच्या पुताक काम नातलें वय आनी काम मेळोवंक की असाध्य म्हण आसलें पूण ती म्हणटा जेतना तिणें दैवीक रेत्र मंदिराच्या आराधनांत आनी मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता आसतना देवाक आसा जालें कितेंच ना देखून देवाक एल शाडाय सर पदवेदारा सर सत्यवंता तुका आसा जालें कितेंच ना म्हणून ताका आपोवन माग म्हणून ताका मागाचें म्हणून तिका एक संदेश मेळ्ळो त्या प्रमाणे तिणें मागता आसतना देवाची असाध्य म्हणजे साध्य करचे सगळं तिच्या जिवितांत तिणें अनुभव केली तिच्या पुताक चिंतनांतल्या भशेन एक बऱ्यांतलें बरें काम मेळ्ळें आनी चिंतल्याचें की कितल्या की चड मापान 2-3 तिदोड्या मापान चड सांबाळाचें काम मेळ्ळें आनी एक कुटुंब थंयसर साक्ष दिता तांच्या जिवितांत भुरग्यांचें देण्यातलें दाक्तरांनी जावंकूच जायना म्हळ्यार आशा सांडली IVF करून सयत ती थकली पूण जेन्ना तांणी देवाक उलो मारलें जेजूक उलो मारलें जेजूच्या नांवान तांच्या जिवितांत अजाप जें कितें दाक्तरांनी असाध्य म्हण सांगलें साध्यच ना म्हणलें तांच्या जिवितांत साध्य जालें भुरग्यांचें देणें लाभलें आतां एक न्ही दोगां न्ही त्या गांव भुरगीं तांकां एका उपरांत एक जाल्यात आनी ती म्हणटात सोम्या जेजूच्या नांवान मागोवंक आमकां दैवीक रेतीर मंदिरांत आमी शिकल्या दैवीक रेतीर मंदिरांत आमी शिकल्या जेजूच्या नांवान मागोवंक जेजूच्या नांवान आमचें कुटुंबा जिवीत काजरी जिवीत कोबायलाचें जिवीत संपूर्ण तरान रुपांतर करून घेवन परिवर्तन करून घेवन नवें करून घेवन आमी मागता आसतना आमच्या जिवितांत अजापां वयर अजापां त्या गांव भुरग्यांक ल्हान व्हड करूंक सयत आस्त बदीक रावंक एक बरें घर सर सवलत्यो बरें काम घोवाक आनी बैलेक आनी बरें कामाचें मनीस सगळें देवान तांकां फावो केलें देखून जो आमच्या वांजेलान 14व्या वर्सां 14व्या बळीर जॉन चॅप्टर 14:14 स्वामी जेजू म्हणटा तुमी कितेंय म्हज्या नांवी मागशा जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो हालेलुया हालेलुया म्हज्या उपरांत तुमी सांगा तुमी कितेंय म्हज्या नांवी मागशा जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो वय मोगाच्यानो सांग पेद्रू विशांत आमी जाणा जाता ताका जेजूची चड वळख नासली तो मासली पागतलो सगळी रात ताणें मासली पागल्यार कांयच मासली ताका पडली ना पूण जेन्ना तो तडीक येतलो थंयसर स्वामी जेजू आसलो उबो आसलो ताणें ताका म्हळें तुज्या उजव्या कुशीक जाळ उडय स्वामी जेजून त्या वेळार थंयसर सुवार्ता प्रगट करतना जायते लोक आयिल्लो लोक बरें चीत दिवन आयकतलो आनी तांच्या मदें जायतीं अजापां विस्मितां जालीं देखून सिमांव पेद्रू ह्या जेजू विशांत सडीत ताका कांय कळीत नासलें जाल्यार अजापांगरचो एक व्यक्ती प्रसंगदार व्यक्ती जावं पुरो तो सोडवणदार म्हणून इल्लेशे पातयेणेन ताणें म्हळें कितें ताणें म्हळें
मेस्त्री सगळी रात आमी कश्टल्या पूण आमी कांयच धरले ना, तरी पूण तुज्या उतरांचेर हांव जाळ देंवयता. आनी अशें सांगून ताणें जाळ उडयतच. मोगाच्यान आमी थंयसर वाचता, जाळां उडयलीच, मासलेची एक व्हड रास जाळान सांपडली आनी जाळां पिंजोवंक लागली. हालेलुया. मोगाच्यान सगळी रात मासली भागल्या, थंयसर मासली नातली. तर जेजूच्या नांवाक म्हणजे जेजूचेर पत्तेन विश्वास दवरून ताणें जाळ उडयतना खंय तावन ती मासली आयली. मोगाच्यान जेजू सांगता आसतना मासली सयत जाळाक येवन पडटा. जेजू सांगता आसतना मोगाच्यान वारें वादळ सयत शांत जाता. जेजू सांगता आसतना पावस रावता, या जेजू सांगता आसतना मोगाच्यान पावस वता. जेजू सांगता आसतना मोगाच्यान सगळें जाता. देखून लुकाचो वांजेल 5:25 लूक चॅप्टर 5:5 म्हज्या उपरांत तुमी सांगा. तवळ शिमाव म्हणालो, मेस्त्री सगळी रात आमी कश्टल्या पूण आमी कांयच धरले ना, तरी पूण तुज्या उतरांचेर हांव जाळ देंवयता. जाळां उडयलीच, मासलेची एक व्हड रास जाळान सांपडली आनी जाळां पिंजोवंक जाली. समिया जेजू, तूं पदवेदार, तूं सत्यवंत, तूं देवाचो पूत, देवा बापाची पदवी तुजे थंय आसा. पवित्र आत्म्याची सगत तुजेर आसा. देखून तूं सर संगती म्हज्या जिवितांत करूंक शकताय. म्हज्या जिवितांत हांवें जायते प्रयत्न केला पूण शांती म्हाका ना, समाधान म्हाका ना, जिविताची दादोसकाय म्हाका ना. जायत्या तात्वार म्हाका आसात, जायते कश्ट आसात, जायत्या लोकांक जायते पिडा शिडा आसा, मरणांतीक पिडा आसा, जायत्या जाणांक काम ना, जायत्या जाणांक काजारी जिवितांत कितले प्रयत्न केल्यार भुरग्यांचे देणे लाभना, तांचे म्हणलें घर जायना, तांच्या भुरग्यांक ल्हान व्हड करूंक आर्थीक आशिर्वाद ना, तांणी चिंतिल्लें जायना, तांच्या वेपार वहिवाटांत तांकां गिरायकी नात, तांच्या शेता भाटांनी बेळें जायना. तर समिया जेजू आज आमी तुजेर पाती येता, आज हांव तुजेर पाती येता. समिया जेजू तुजेर पाती येवन म्हजें जिवीत तुका समर्पण दिवन तुज्या वाटेन हांव चलतां. आनी हांव चलता आसतना म्हज्या जिवितांत समिया जेजू जें कितें म्हाका गरजेचें तूं सगळें दितलोय. हांव भावार्थान पाती येता, हांव विश्वास दवरतां, हांव भरवसो दवरतां. हालेलुया, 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 हालेलुया. अर्गां जेजू, होगळाव जेजू, जय जय जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. मोगाच्यान थंयसर जाळांत जाळ पिंतात तितली मासली पडली. त्याच रितीन मोगाच्यान कोणी थंयसर कामा खातीर मागोन आसा, कोण गे थंयसर वय आंतरजाळाचेर पळोवन तूं मागोन आसाय कामा खातीर, तुवें चिंतल्याचें की चड बरें काम देव तुका फोव करता. जेजूच्या नांवान तुवें मागलें तक्षण वय तुज्या कामाच्या जाग्यार प्रमोशन, कोण गे प्रमोशन मागोन आसा, कोण गे IELTS एग्जाम जायते बडी बरयल्या, ती CET एग्जाम बरयल्या, या OET एग्जाम बरयल्या, तूं पास जावन ह्या फावटी तुका चिंतल्याचें की चड मार्क्स डिस्टिंक्शन काण तूं पास जाताय आनी तुजें काम जाता. ती विजा मेळना ती तुका विजा मेळटा, तुजो पासपोर्ट जायना तो पासपोर्ट मेळटा. थंयसर इज्रायलांत जावन कोणी मागोन आसात परमनंट विजा मेळचे खातीर, या तुजें तें वय विजा जायना ती विजा पडचे खातीर तुवें मागलें जेजू तुका फोव करता विजा पडटा. आनी कोणी कामा खातीर थंयसर माल्टांत ती मागोन आसात, या सायप्रसांत मागोन आसात, या थंयसर जर्मनींत या जॉर्जियान मागोन आसाय. देव तुका ती विजा मेळ अशें करता. तुजे परमनंट विजा जावचे खातीर कॅनडांत मागोन आसाय, तुका ती फोव जाता. कोणी भुरग्यांचे देणे थंयसर अमेरिकान मागोन आसा, भुरग्यांचे देणे तुका जाता. वय दुसरें भुरगें जाय म्हण तूं आशेताय आनी एकली थंयसर कुटुंब तिसऱ्या भुरग्या खातीर मागोन आसा. देवाक आसा जालें कितेंच ना, तिसरें भुरगें तुका तुज्या जिवितांत फोव जाता. जायते फावटी अबॉर्शन जालां म्हणजे मिसकॅरेजीस जाल्यात आनी भुरगें जायना म्हणून दाक्तरान PCOD समस्या आसात, फायब्रॉयडची समस्या आसात, रक्तस्रावाची समस्या आसात, वय ओवेरियनाचे समस्या आसात, पूण तुका भुरग्यांचे देणे फोव जाता. हालेलुया. आसा जालें कितेंच ना, तूं पातये म्हज्या भावा भयणी वय त्या जाग्यार तुका कितले बांयो गटांनी उदक नातलें, ह्या फावटीन तुका बोरवेल कंटाने बरें उदक मेळटा, त्या जाग्यार बरें बेळें जाता. ती बंजरू भुमी म्हळ्यार देर इज नो प्रोड्यूस इन दॅट लँड. Yes, whenever you tried, you couldn't get any crop in that land, but now you'll get a very good crop in your estate. तुज्या एस्टेटांत तुवें चिंतल्याचें की चड लाभ ह्या वर्सा तुका जाता. सैरीक जायनातल्यांक समी जेजू थंयसर सैरीक फाव करता. जिविताचो सांगातीन असाध्य म्हणल्यार तुका प्राय जाल्या 40 वर्सां उतरल्यान जाल्यार तुका एक बरी सैरीक जाता. तूं भावार्थाचेर पातये, पयल्यांची बायल तुजी मरण पावल्या आनी एक पतीन जायचें तुका म्हण तुका भोगता तुज्या जिवितांत. देव तुका तें फाव करता. भावा तूं जेजूचेर पातयेल्या पुरो. हालेलुया. म्हाका देव तुज्या म्हज्या जिवितांत आयिल्ली वाऱ्या वादळां सयत तो शांत करता. आमी वाचल्यार थंयसर मार्काच्या वांजेलांत 4थ्या वसरांत 35व्या वडीर तावन 40 आनी 1 वळ पर्यंत. मार्क चॅप्टर 4 वर्स 35 to 41. समी जेजू आपल्या शिष्यां सांगता
तारवाचेर वा दोणीचेर त्या बोटीचेर सोडून ते पैन करता आसतना रातीक विशेष वारें वादळ उठलें, पावसी पडलो आनी त्या वाऱ्या वादळाक दोण बुडोवंक लागली आनी ते वाऱ्या वादळ येता आसतना तुफान येता आसतना शीत सगळे भियेले कित्याक जेजू सुकाणाचेर आपली तकली दवरून न्हिदलो. ताणें जेजू न्हिदला म्हाका न्हू संवसारी मनशा रुपार आसलो समी जेजू थंयसर कुडीन तो न्हिदला कित्याक कुडीक ताच्या तखावट जाल्या, कुडीक ताच्या पुरासाण जाल्या. पूण मोगाचें नांव आत्म्यान तो देवूच जावन आसा, देवाचो आत्मो ताजे थंय आसा, देवाचोच आत्मो ताजे थंय आसा. सांतिसेमितेचो दुसरो जण तो न्हिदाना, तो झेमेना, शीस भियान आकांतले आनी ताका उठोवन म्हणाले सोमी आमी बुडता, तुका कांय पडोन वचोंक नांगी, तूं आमच्या खबरेर नाय मू. पूण मोगाचें जेजू तक्षण उठलो आनी ताणें वाऱ्या वादळा फरमायलें, वारें वादळ रावलें, दर्यो सयत शांत जालो ताच्या फरमाडाक आयको. सोमी जेजू फरमायता आसतना मोगाचें दर्यो आयकता, सूर्य आयकता, नखेत्रां आयकतात, वारें वादळ आयकता, सगळवणें पावस आयकता, मात न्ही रस्त्याचे सगळे सत्य मोगाचें ताका खाल जाता. तुज्या जिवितांत तुवें जेजूच्या नांवान मागोवंक शिका जाय. एक क्रिस्तांव जावन आसून तुका आसची पदवी पळय, तुका आसची ती महिमा पळय, तुका आसची ते अधिकार पळय, तुवें वापरूं ना येदोळ पर्यंत. देखून जुवांच्या वांजेलान 20व्या वर्सांत 30 वळीर सोमी जेस मोगाचें नांव देवाचें उतर आमकां अशें म्हणटा, जॉन चॅप्टर 20:31 सोमी जेजूस आमकां अशें म्हणटा, पूण हांगा बरयल्ल्या आसर्यांचो शेवट हो, जेजू क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण तुमी सत मानिजय, अशें सत मानून ताच्या नांवान सस्नीक जिवीत जोडिजय. ही उतरां जुवांव आपल्या वांजेलांत 11 बरयता. जुवांव वांजेलिस्ट हांगा बरयल्ल्या आसर्यांचो शेवट हो. मोगाचें आमच्या जिवितांत कितलीं अजापां विचमीत जातात. ह्याच दिसांनी एका भयणीन म्हाका म्हळें शी हॅड 4th स्टेज कॅन्सर, 4th स्टेज. आशा सांडली ती दैवीक रितीन मंदिराक आयिल्ली न्ही, पूण ती जेन्ना 4th स्टेज कॅन्सर ती जायत्या डाक्टर लागीं वचून परतून परिक्षे करून दुसरें ओपिनियन काड गेले. पूण हर एका डाक्टरान ताका सांगलें तितल्यान चुका, श्वास घेवंक सोडूंक कस जातात, तुज्या लंग्सान कॅन्सर आसा. इट इज द 4th स्टेज, नॉट द फर्स्ट, नॉट द सेकंड, नॉट द थर्ड, 4th. फर्स्ट स्टेज म्हळ्यार केवळ सुरवात जाल्या, दुसरी स्टेज म्हळ्यार इल्लें वाडलां, तिसरी स्टेज म्हळ्यार सिरियस जाला, गडीस जाला. ह्या थोडेशी एज आसले डाक्टर लागीं येवं नाय तूं, ह्या तुका कळोंक ना. आतां 4th स्टेज म्हळ्यार आनी कांय करूंक जायना, देर इज इरिवर्सिबल, पार्टींग करूंक जायना. म्हळ्यार पिडा नपयस करूंक बरी भलायकी मेळाशें करूंक जायना, खंयचेंच वखद ना. तेच दळा मोगाचें न्हू निराश देस्पर जाल्या वेळार तिच्या मोगाचो भाव तो दैवीक रितीन मंदिराक येवनच बरो जालो. भावाची बायल आनी तशेंच तिच्या कुटुंबाची आवय आनी सगळीं दैवीक रितीन मंदिराची आराधना पळयतली, दैवीक रितीन मंदिराच्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेतली, हांगासर रेतेर गेल्ली. मोगाचें न्हू तांणी तिका म्हळें तूं खंडीत जावन बरें जाता. दैवीक रितीन मंदिराची आराधना पळय, समयाचेर पातयेनी दवर, देवाक आसा जालें कितेंच ना, एक फावटी आमी थंयसर भेट करया, आमी या मागया. आमी देवा लागीं तेणी मागलें. मोगाचें न्हू अजापांनी म्हणल्या बरें बरें जालें. तांणी आंगवण गेल्ली गई, वय बरें जाल्यार दैवीक रितीन मंदिर येवन रेतेर करता म्हण. मोगाचें ह्याच दिसांनी येवन हांगासर रेतेर करून गेली. देवाक जावं अर्ग आनी होगळाप, हालेलुया. मोगाचें न्हू म्हज्या तुज्या जिवितांत जेजूच्या नांवान बरें जाय जाल्यार कितें करी जाय, जेजू क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण तूं सतमान दिसय आनी अशें सतमानून ताच्या नांवान तुका सस्नीक जिवीत मेळा जाय. जेन्ना तूं सतमनताय तुज्या जिवितांत आश्चर्यां जातात, अजापां जातात, बेकोवणी जातात, अद्भुतां जातात, सस्नीक जिवीत तुका लाभता. धर्मदूताच्या कृत्या बुकांत आमी वाचता 4थ्या वर्सांत 12व्या वळीर Acts of Apostles chapter 4:12 कित्याक आमकां सोडवण दिवंक सकतात असलें दुसरें नांव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशांक दिल्लें ना. धर्मदूताच्या कृत्या बुकांत 3ऱ्या वर्सांत 6व्या वळीर मोगाचें आमी वाचता थंयसर. तेन्ना पेद्रोन त्या जल्मांत थावन थोंटा आशिल्ल्याक म्हळें रुपें आनी भांगार म्हजे लागीं ना, पूण कितें म्हजे लागीं आसा तें तुका हांव दितां. नाजरेच्या जेजूच्या नांवान आतांच उठ आनी चल. तक्षण मोगाचें तो थोटो उठलो आनी चलोंक लागलो. पेद्रू आनी जुवांव मोगाचें न्हू तांकां हें सत उगडापें जालें. भांगार देरवें ह्या संवसाराचें खंयच्याच उपकारा पडना. हांवें ह्या दिसांनी हांवें वाचलें संवसारांत अधीक ग्रेस्त मनीस अमेरिकांत आसलो की पयलो ग्रेस्त मनीस. ताच्या लागीं त्या काळार आसले सगळे ऑयल फिल्ड्स ताच्या हातांत आसले. भोव ग्रेस्त, इतली ग्रेस्त काय की म्हणटा पळय भरोन अमतसर ग्रेस्त काय. पूण तो 60 वर्सां उतरता आसतना ताका असली पिडा आयली की ती पिडा गूण करून खंयच्याच डाक्टरा वरवीं जालें ना. डाक्टरान म्हळें आनी आमच्यान कांय करूंक जायना, कितले पयशे करशिल्यार तूं बरो जायना. आनी तो मरणाच्या कटल्यार आसलो. मरता म्हणटा आसतना मोगाच्यान एकच बरो ताका देवाचो उडास आयलो आनी ताका देवाक ताणें अर्ग आनी होगलाप दिवंक सुरू केलें. इतले ग्रेस्त काय, इतलें आस्त बुदीक तुवें म्हाका दिलें देवा. आनी आतां हांव मरता आसतना
खंडिसांनी हें आस्त बदीक व्यर्थ जावंक सोडिना. हांव दुर्बळे धाकट्या वांटता म्हणून ताणें ताच्या मरणाच्या खटल्यार तावनस दुबळ्या धाकट्या वांटूंक सुरू केलें आनी देवाक उलो मारूंक सुरू केलें. जेजूचें नांव ताणें उलो मारूंक सुरू केलें. जेजू म्हाका पाव, जेजू म्हजी काकूत कर, जेजू म्हजी पातकां बक्षी, जेजू हांव मरा पर्यंत म्हजें सगळें हांव दान दन करता. मरसो व्यक्ती मोगाचे न्हू बरो जावंक सुरू जालो आनी बरो जालो मात न्ही उठलो चलोंक लागलो आनी ताणें क्रेस्काय जोडचें काम रावयलें. केवल दान धर्म करचें काम ताणें प्रारंभ केलें आनी आपलो वेळ देवा मुखार सक्रामेता मुखार देवाचें उतर वाचच्यांत आनी समियाच्या हाजरपणांत करसूंक सुरू केलें. आनी 9 वर्सांचे की 6 वर्सां वाचलो. मोर्सो आसलो लगभग 30 वर्सां सडीत तो वाचलो. आमी वाचता त्याच धर्मदूताच्या कृत्या बुकान 3ऱ्या वसुरान 16 बडीर तो थोटो कसो बरो जालो म्हणून म्हाकाचे न्हू सिमांव पेद्रू आमकां सांगता, साम पेद्रू आमकां सांगता. Acts chapter 3:16 ताणें जेजू क्रिस्तचेर ह्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवाचेर भावार्थ दवरल्या वरवीं तुमी आतां ताका देखतात आनी वळखतात. त्या मनशाक बोळ आयलें आनी ताचेर ताणें दवरलेल्या भावार्थान ताका संपूर्ण बरी भलायकी पाटी मेळ्ळी म्हूण तुमी सकड पळयतात. हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा जेजू क्रिस्ताच्या नांवार भावार्थ दवरलेल्या वरवीं तुमी आतां देखतात आनी वळखतात. त्या मनशाक बोळ आयलें आनी ताचेर ताणें दवरलेल्या भावार्थान ताका संपूर्ण भलायकी पाटी मेळ्ळी म्हूण तुमी सकड पळयतात. हालेलुया. भोव मोगाचें न्हू भोव पवित्र जाग्यार ह्या पुण्य क्षेत्रात दुआयन कॉल सेंटर मुल्की मँगलोर हांगासर रेतेर जाता आसतना हांगासर वर्ती आजापां विजमेतां जातात, पेकवणी जातात. तर हांगासर मोगाचें न्हू आमी कितेंच करूं शकना. हांगाचेर याजा की हांगाचे लायक प्रवचन दितले प्रसंगार कितेंच करनात. कारण मोगाचें न्हू भोव पयस सक्रामेंतांत हजार आसचो खरोच देव जावन आसल्या आमच्या खातीर खरोच मनीस जावन आसल्या समिया जेजूची ती दैवीक सक्तेन मोगाचें न्हू आजापां आनी विजमेतां ती जावची. देखून आमी जितले समिया ते एक पडटा तितले आमच्या मारिफात मोगाचें न्हू वर्ती आजापां आनी विजमेतां जातात. देखून समिया जेजू थंय आमी एकवटा जाय. देखून आमी वाचता थंयसर कोरिंथकारां बदल्यात 2ऱ्या पत्रांत 1ल्या वसुरांत 20व्या बडीर 2 Corinthians chapter 1:20 देवान केल्ल्यो सकट बासावण्यो ताचे थंय होय जाल्यात. देखूनच देवाची स्तुती करतना ताच्या मारिफात आमी आमेन म्हणटा. हालेलुया. म्हज्या उपरांत ते सांगा देवान केल्ल्यो सकड बासावण्यो समिया जेजू थंय होय जाल्यात, जारी जाल्यात. देखूनच देवाची स्तुती करतना ताचे मारिफात आमी आमेन म्हणटा. मोगाच्यान हरी एका मिसाच्या बलिदाना वेळार भोव पवित्र येवकरिस्त उबारन यासाक बरें करून गायता. अपुर्बेन गायन करता. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय. हरी एक मागण्याच्या अकरेक यासाक म्हणटा हे आमी मागता आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. आमेन म्हळ्यार तशेंच जावं. मोगाचें न्हू भोव पवित्र पुस्तकांत केल्ल्यो सगळ्यो बासावण्यो सगळे प्रवाद सगळे समिया जेजू क्रिस्त थंय जारी जातात. देखून देवातावन आमी कितेंय आशिर्वाद जोडीचे जाल्यार जेजूच्या मारिफात आमी मागत जाय. वा आमी सरकार वचची जाल्यार आमचेच तकी आमकां वचोंक जायना. आमी पातकी जेजू थंय एक पटलेल्या वेळार जेजूच्या आमलीक रगत आमकां धुवन नितळ करता आनी आमी जेजू थंय एक जाता आसतना जेजू देवाचो पूत आमी देवाचीं भुरगीं आमी जाता देवा थंय एक कोट्टा. देखून मोगाचें न्हू आमकां सरकार वचोंक सर्ग उक्त जाता आनी सासणाचें जिवीत लाभता. तर मोगाचें न्हू सर आमी मेळुया एक जावन गावया जेजूचें मधुर नांव. जे कितें तुमकां गरज आसा सगळें भोव पयस सक्रामेंताच्या पांयां तळा तुमच्यो गरजो दवरा आनी संतोशान आनंदान हें गीत आमी गावया. आमच्या कताराच्या बुकांत B29 ऑन पेज नंबर 50. येया सोर मेळुया एक जावन गावया जेजूचें मधुर नांव, जेजूचें मधुर नांव. येया सोर मेळुया एक जावन गावया जेजूचें मधुर नांव, जेजूचें मधुर नांव. येया सोर मेळुया एक जावन गावया
जेजूचे मधुर नाव, जेजूचे मधुर नाव, जेजूचे मधुर नाव. शोभित नाव, पवित्र नाव, जेजू ते तुझे नाव. शोभित नाव, पवित्र नाव, जेजू ते तुझे नाव. शोभित नाव, पवित्र नाव, जेजू ते तुझे नाव. येशूर मेळोया, एक जाऊन गावोया, जेजूचे मधुर नाव, जेजूचे मधुर नाव. काळजांचा मौनांचा, जेजू ते तुझे नाव. काळजांचा मौनांचा, जेजू ते तुझे नाव. काळजांचा मौनांचा, जेजू ते तुझे नाव. येशूर मेळोया, एक जाऊन गावोया, जेजूचे मधुर नाव, जेजूचे मधुर नाव, जेजूचे मधुर नाव, जेजूचे मधुर नाव. सुखान जावं दुखान जावं, उद्वारता तुझें नाव. सुखान जावं दुखान जावं, उबारता हांव तुझें नाव. सुखान जावं दुखान जावं, उबारता हांव तुझें नाव. सुखान जावं दुखान जावं, उबारता जेजू तुझें नाव. येशूर मेळोया, एक जाऊन गावोया, जेजूचे मधुर नाव, जेजूचे मधुर नाव, जेजूचे मधुर नाव, जेजूचे मधुर नाव. तरी एका उस्वासान उद्गारता हांव तुझें नाव. तरी एका उस्वासा उद्गारता हांव तुझें नाव. तरी एका उस्वासा उद्गारता हांव तुझें नाव. तरी एका उस्वासा उद्गारता जेजू तुझें नाव. येशूर मेळोया, एक जाऊन गावोया, जेजूचे मधुर नाव, जेजूचे मधुर नाव, जेजूचे मधुर नाव, जेजूचे मधुर नाव. सगळ्यांनी गावान गाव गाजोन दी जेजू तुझें नाव. सगळ्यांनी गावान गाव गाजोनी तुझें नाव. सगळ्यांनी गावान गाव गाजोनी तुझें नाव. सगळ्यांनी गावान गाव गाजोनी जेजू तुझें नाव. येशूर मेळोया, एक जाऊन गावोया, जेजूचे मधुर नाव,
कर जेजू सर पिडेस्तां गुण कर जेजू रक्तस्रावाच्या स्त्रिया गुण केल्या जेजू सगळ्या पिडेस्तां गुण कर कोडकरांची पिडा गुण केल्या जेजू गुण कर जेजू मरण पावल्या लाजरा जिवंत उठयला जेजू मरणांती पिडेवरी कष्ट तेल्यांक बरें कर जेजू जेजू आशीर्वाद केलाय तुवें वेसांव केलाय जाकेवाचेर माथेवाचेर सगळे तुज्या भक्तांचेर वय आस्तवदीक आशेताल्यांक आपणाचें घर जाय म्हण आशेताल्यांक जागो जाय म्हण आशेताल्यांक बरें काम जाय म्हण आशेताल्यांक तांचेर आशीर्वाद घाल सुमया जेजू हर एक तांचे काळजाचे अत्रेक थांबय जेजू सैरीक जाय आसल्यांक बरी सैरीक जाय शंकर जेजू कामनांतल्यान बरें काम मेळा शंकर कामाच्या जाग्यार प्रमोशन फाव कर जेजू सगळे दुखी पयस कर जेजू सगळे न्याय नीत तांकां मेळा शंकर सुमया जेजू नीत जाय शंकर न्याय जाय शंकर हालेलुया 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 हर गान तुका होबळा तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका पदवी तुका महिमा तुका हालेलुया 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 मोगाच्या जेजूच्या नांवान आमी मागा जायत जाल्यार आमच्या काळीजांनी मन नितळ जायचे आमी सर पातकी म्हणून देव जाणा देखूनच तांच्या एकल्याच पुतात आनी ह्या संवसारांत हाडला आमी पातक करनासतनाच देवाक उलो मारीचें म्हणून न्ही आमी पातक केलां जाल्यार आमी आमचें पातक वळखल्यार पुरो तो नितीवंत देव दयाळ मोगाळ देव तक्षण जेजूच्या आमलीक रक्तांत आमकां धुवन नितळ कर आमकां जेजूच्या नांवान मागोवंक आमकां योग्य करता आनी जेजूच्या नांवान मागिल्ल्या वेळार आमकां आमी मागलें सगळें तो दिता देखून जेजूच्या आमलीक रगत आमचेर मागून घेवया जेजू आमलीक तें रगत सोम्या म्हजेर सारय पवित्र तुजें रगत सोम्या म्हजेर शेणय म्हणून आमी मागया आमच्या कंत्राच्या बुकांत आसा कंतार E51 ऑन पेज नंबर 138 138 आमच्या पातक रडया जिणी बदलया आनी सोम्याक आमी म्हणया सोम्या म्हाका नितळ कर सोम्या तुजें तें एकवटो तूं जावन आसा खरी दाखवाल तुजें तें एकवटल्या वेळार हांव तुज्या एकवटान तुज्या मोगांत हांव सर्गीच्या राज्य जोडूंक शकता सर्गा वचोंक शकता नाजाल्यार सर्ग म्हाका दांपलोलो आसा सोम्या म्हज्या पातकां खातीर म्हज्या आवय बापायच्या पातकां खातीर म्हज्या पुर्वजांच्या पातकां खातीर आनी ह्या नोव्हेंबर म्हयन्या सोम्या हांव मागतां म्हज्या सर मालगड्या बसत पळय मरण पावल्या सर भावार्थांच्या आत्म्या बसत तांचे आत्मे बचाव कर सोम्या जेजू पुलगत त्या सर आत्म्यांक तुज्या आमलेक रक्तान तूं नितळ कर जेजू म्हज्या आवय बापायक म्हज्या भाव भयणीक म्हज्या कुटुंबाच्या हर एका सांद्या खाली म्हाका सोम्या जेजू तुज्या आमलेक रक्तान तूं नितळ कर तुझे रगत सोम्या म्हाका जिवीत दिता E51 ऑन पेज नंबर 138 138 पान नंबर तुझे रगत सोम्या म्हाका जिवीत दिता तुझे रगत सोम्या आत्म्यातान बागयता तुझे रगत सोम्या पातक धुवन तें काडता नितळ निर्मळ म्हाका करता तुझे रगत सोम्या म्हाका जिवीत दिता तुझे रगत सोम्या आत्म्यातान बागयता तुझे रगत सोम्या पातक धुवन तें काडता नितळ निर्मळ म्हाका करता पातकाच्या श्रापांतले तुका नितळ करता तुका परिशुद्ध करता 14व्या तकले तावन देवान आयले all the curses that have come down upon you from 14th generation you will be cleansed you will be purified from your ancestral sin and curse ask the precious blood of Jesus to purify you तुझ्या पातकांचो श्राप कोणी तुजेर माट मंत्र केला दुष्ट सकत पाताळी सकत यमकडची सकत धाडल्या ती तुका कांयच करूं शकना बोपय सक्रामेंतल्या जेजूचेर पडोन म्हण जेजू तुज्या आमलेक रक्तान म्हाका धुवन नितळ कर पवित्र कर भगेवन कर सगळीं तुजी पातकां देव बक्षिता नव्यान तुका रचन करता तुझे रगत दुस्मानांत सुटका दिता
तुझे रगत सौम्या नव्या जीवन भरता तुझे रगत चिडये सुजान जैतला भयता मुझे रक्षण सदांच करता तुझे रगत दुस्मानांता सुटका देता तुझे रगत सौम्या नव्या जीवन भरता तुझे रगत चिडये सुजान जैतला भयता मुझे रक्षण सदांच करता अमोलिक त्या रक्तान अमोलिक त्या रक्तान त्यालाय म्हाका सोमिया त्यालाय म्हाका सोमिया पवित्र त्या रक्तान पवित्र त्या रक्तान नितळ तू कर सोमिया नितळ तू कर सोमिया अमोलिक त्या रक्तान अमोलिक त्या रक्तान त्यालाय म्हाका सोमिया त्यालाय म्हाका सोमिया पवित्र त्या रक्तान पवित्र त्या रक्तान नितळ तू कर सोमिया नितळ तू कर सोमिया हाले हालेलुया हालेलुया जेजू ते नितळ निर्मळ आणि पवित्र जावन मोगाच्यान आमी मागया क्रिस्तेन म्हणली एकली बहीण प्राय जाल्या तिका 90 वर्सां उतरल्या आनी तिका पूण कॉलॉन कॅन्सर जाल्या तिका सोमिया जेजून गुण करचे खातीर डाक्टरांनी म्हण असाध्य म्हण त्या पिड्यान ते गुण जावचे पण सोमिया तुका साध्य सोमिया तूं जेहोवा राफा जेहोवा रफिका गॉड द हिलर दैवीक वैज आमच्या बहिणीक त्या क्रिस्तीन बायक गुण कर जेजू एवलिन डिसोजा ती आस्पत्रेंत आसा मणिपाल आसा पळय मतीर ना पूण जेजू तूं मतीर तिका फाटीं हाडूं शकता मेल्ल्या लाजराक जिवंत केलो जेजू तूं एवलिन डिसोजा तिका 80 वर्सां उतरल्यान जेजू तिका गुण करूं शकता जेजू गोहरेन कर गुण कर स्टॅनी कास्तिलेनो म्हणलो भाऊ ताका कॅन्सर जाला दुबयंत आसा सोमिया जेजू त्या पिडेन ते ताका गुण कर सोमिया जेजू गुण कर ताजे कुटुंबाची दुकां कळोन मागतात थंयसर आनी एकलो भाव स्टॅनी डिसोजा ताका कॅन्सर जाला त्या कॅन्सर पिडेन ताका गुण कर स्टॅनी डिसोजा म्हणल्यार एक कॅन्सर पिडा जाल्या तांतले गुण कर आनी एक स्टॅनी कास्तिलेनो ताका सोमिया जेजू ताका निवार सोमिया जेजू ताका हार मारल्या इज पॅरलायज्ड बट जीसस यू कॅन ब्रिंग इट बॅक टू लायफ मरणांतीक पिडेवरी कश्ट जाल्यांक पासून कॅन्सर पिडेवरी कश्ट जाल्या पासून आर्थरायटीस गॅस्ट्रायटीस किडनी फेलियर युरिनरी इन्फेक्शन फायब्रॉइड्स PCOD कश्ट जाल्या पासून सोमिया जेजू एकले फियोना म्हणले भुरग्याक PCOD कश्ट समस्या आसा तांतले गुण कर सोमिया जेजू बरें कर जेजू आनी कोणाक बुसांची अस्कचकाय आसा गोमटी दूख आसा थायरॉयडाचे समस्या आसात मायग्रेन हेडेक आसा जेजू तांकां गुण कर जेजू फ्रुमा म्हणल्या भुरग्याक एक विशेष पीड आसा तांतले तूं निवार सोमिया जेजू फ्लेवी कॅस्टिलिनोक पेंगटा सकल बोळना सोमिया जेजू त्या भयणीक गुण कर जेजू सेलेन म्हणल्या भयणीक पेंगटा सकला बोळना सोमिया जेजू गुण कर सोमिया जेजू पॉल म्हणल्यार कॅन्सर पिडा आसा सोमिया जेजू तांकां गुण कर सगळ्या संवसारार शांती समाधान रास करी शंकर युक्रेन आनी रशिया मध्ये इराण आनी त्या पालेस्तीन आनी इस्रायला मध्ये झूज रावा शंकर नॉर्थ कोरिया आनी दुसऱ्या देशां सांगात झूज आसा तांतली निवार आमकां आमच्या शेजारच्या देशांत पाकिस्तान या चायना सगळ्यांत आमच्या भारत देशाक निवार सोमिया जायते जाणां भुरग्यांक प्रवेश जावंक आसा त्या विद्या संस्थान तांकां वेळार तांकां एडमिशन मेळा शंकर थोडीं जाणां परगांवांत शिकच्या खातीर गेल्या आनी थंयसर वेळार तांकां एडमिशन मेळा शंकर खंयच्यासी एजंटांनी तांकां मोस करिना शंकर थंयसर परगांवांत वचून थोडीं सांपडल्यान तांकां वेळार सोमिया जेजू तांकां प्लेसमेंट जाय शंकर काम मेळा शंकर या थंयसर शिकप जाय शंकर या तांचे आर्थीक अडचणी पयस जाय शंकर सबार जाणें रीण काडलां शिकपा खातीर कामा खातीर परगांव वचूंक ते रीण फारीक करून तांकां फावो कर सोमिया जेजू भुरग्यांचे देणे नातल्या भुरग्यांचे देणे फावो कर सोमिया जेजू सैरीक नातल्या सैरीक फावो कर सोमिया जेजू आनी विशयी जावन दैवीक रित्री मंदिरांत
येवच्या ब्रेस्तरांत नोव्हेंबर 21 विशेष कोंकणी येवकरिस्ताची रेतर आसा. ब्रेस्तारा संजेर 6 वरां सुरू जाता. उपरांत 20 आनी 4 तारखेर आयतारा दनपार 1 वरां पर्यंत आसता. ही रेतीर बऱ्या तरान जायशें चड आनी चड लोकांनी येवन ह्या वय जेजुरायाचे विशेष रेतीरेन वांटो घेवचें. जेजुरायाचे आशिर्वाद जोडचे. समिया जेजू आशिर्वाद घाल. समिया जेजू दैवीक रेतर मंदिरांच्या 6 रेतीरी पासून आनी विशेष काजारी जोड्यांचे विशेष रेतीर आसा. इंग्लिशांत वय 28, 29 and 30th of November. नोव्हेंबर 28, 29, 30 ही रेतीर बऱ्या तरान जावच्या खातीर मागता. डिसेंबराची 1 तारखेतावन 4 दिसांची रेतीर आसा. म्हणजे आयतारा सांजेर सुरू जाल्ली रेतीर ब्रेस्तारा दनपारा पर्यंत आसा. डिसेंबर 1 to 5th, दॅट इज ऑन थर्सडे. समिया जेजू हे सगळे रेतीर तुज्या हातान समर्पण दिवचे. आशिर्वाद आनी बेसांव आमी मागता. आमी दिंबेर पडया. समिया जेजूचे आशिर्वाद आमी जोडून घेवया. Sastannaman kurui urviliataru pambola novioritiadai solvon veta ascutvish bavarta Zasheva Tashes Buddha Ullasani Stutiza Podvi Maima Sasna Sasna Ekastralya Harsita Tuka Spirita Samarsamina Varta. Amen. Prarthuya. ये देवा या बो पवित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. या बो पवित्र मिस्तेरांक मान करता आसतना तुवें बसयलेलें सगळें जोडीशें कर. जो जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना.